for the inaugural function of the 60th Liberation Day, Honorable President of India, Sri Ramnath Kovind ji, respected First Lady, Srimati Savita Kovind ji, Honorable Governor of Maharashtra and Goa, Sri Bhagat Singh Koshari ji, Union Minister for the State Defence and MOS Ayush, Sri Sripad ji Naik, Minister for the Protocol, Sri Mavin Gudino, Leader of Opposition, Sri Digambar Kamath, and all the dignitaries among the audience. From the serene bank of the Mother Madai, on behalf of all the Goan across the globe, I extend my warm welcome to one and all. The hearts of Goans are filled with pride and joy as the function has been graced by Honorable President of India. This day will surely be etched in the history of modern Goa. The bright jewel in the treasure of this great nation has had a long history of struggle, a history of colonial rule, the much longer than the British rule over the rest of India. This struggle lasted even 14 years behind the Indian independence. On this day, let us all pay tributes to the Goan freedom fighters whose persistent efforts led to the liberation of the Goa from colonial rule. I would like to make the special mention of all our armed forces and with whose interventions Goa's liberations got expedited. Therefore, 19 December 1961 is a really significant day in our nation's history in the sense that the Goa liberation completed the freedom struggle of India. On this day, I pay my humble tributes to the memory of countless patriots from all the parts of India whose sacrifice have ensured that we can celebrate this day. महामहिम राष्ट्रपती महोदय, तशेंच हांगा जमिल्ले सगळे सन्मानीय मानेस्त माझ्या गोंयकार भाव आनी भयणीनो, परत एकदा मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची हुनहुनीत परबी. गोंयांतल्या सगळ्या स्वतंत्र सेनानीक हयात आसलेल्याक आनी हयात नासलेल्यांक, बाळाराया मापारी पासून जगन्नाथराव जोशी जी आसतले, त्रिस्तांव ब्रागांजा कुन्ना आसतले, ह्या सगळ्यांक परत एकदा हांव नमन करता आनी ह्या आयच्या दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी दिता. गोंय हो सार्वभौम भारत देशाचो एक अविभाज्य घटक जावन आसा. आयज हांव नवो गोमंतक साकार करपाक वावुरपी तरणाट्या पिळगेचो प्रतिनिधी ह्या नात्यान हांगा उलयता. कारण गोंय मुक्ती उपरांत जन्माक आयिल्लो घडये हांव पयलोच मुखेलमंत्री. गोंय मुक्त जावन 6 दशकां पुराय जाता. ह्या वाटचालीचो एक दियाळ घेता आसतना आनी फुडल्या मार्गक्रमणाची आमी ह्या नितांत दिशा थारोवपाक महामहिम राष्ट्रपतींच्या उपस्थितीत जावपी ह्या कार्यावळीक एका अर्थान फुडल्या 6 दशकाच्या वाटचालीच्या स्तराची अपेक्षा वयल्यान पावण्याचेर व्हरून दवरल्या. ह्याच नात्यान सगळ्या गोंयकारांची जबाबदारी वाडटा अशें म्हाका म्हणपाक हरकत ना. हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पवित्र आगमन जाल्ली ही भूंय खऱ्या अर्थान प्रेरणादायी आसा. ह्या भुंयेच्या गर्भांतल्यान कवी कृष्णदास श्यामा, संत सोयरोबानाथ अंबिये, सुरश्री केसराबाई केरकर, प्राणाचार्य दादा वैद्य, बक्षी बहादर जुबा दादा केरकर, पंडित दीनानाथ मंगेशकर, पंडित जितेंद्र अभिषेकी, डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर आणि मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या सारख्या तेजस्वी रत्नाक जन्माक आयली आणि जगाच्या नकाशाचेर गोंयचे आणि भारताचे नाव परजळीत केले. ही कार्यावळ म्हळ्यार फक्त मनोरंजन न्हय, ही कार्यावळ जावन आसा आमच्या गिरेस्त दायजाचो त्या देशाच्या बंदू मुखार दवरपाचो, आमच्या नव्या पिळगे मुखार सादरीकरण करपाचो. म्हाका दिसता फुडल्या एका वर्साच्या भितर आमी वेगवेगळ्या लोकां पर्यंत पावतले, वेगवेगळ्या ग्रामपंचायती पर्यंत पावतले, समाजातल्या विविध घटकां पर्यंत पावतले आणि निश्चितच वर्सभराच्या भितर म्हणजे आमी हे मुक्ती वर्स साजरे करता आसतना हर एका मनशा पर्यंत पावपाचो आमचो मोख आसा आणि सरकार हर एकाक मदत करपा खातीर सदोदीत कार्यरत आसतले हेची हांव गवाही दिता. हो बरेच जाण विचारतात की हो मुक्ती सोहळो कित्याक साजरो करचो, तर हो मुक्ती सोहळो कित्याक साजरो करचो हातूंतल्यान कितें साध्य जावपाचें आसा. हो मुक्ती सोहळो साजरो करचो फुडल्या 60 वर्सांचो ब्ल्यू प्रिंट तयार करपा खातीर शिक्षणाच्या मळाचेर, उद्योगाच्या मळाचेर, व्यापाराच्या मळाचेर, कला आणि सांस्कृतिक, पर्यटन, तंत्रज्ञान, गिन्यान ह्या सगळ्या मळाचेर आमकां बदलत्या काळा प्रमाणे मुखार योग दवरून आमकां फुडलो ब्ल्यू प्रिंट तयार करपाचो आसा. आमी पळयता
की आमकां नव गोमंतकाची मुहूर्तमेढ रोवपाची आसा आनी आयच्याच दिसा आमी हाची मुहूर्तमेढ रोयता हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या प्रेरणेंतल्यान आमी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास हे ब्रीद वाक्य घेवन फुडें वता आनी हें सांगता आसतना सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी प्रशासन ह्या जनतेक दितलो हाचो पुनरुच्चार करता. आयच्या ह्या व्यासपीठा वयल्यान म्हाका उलयता आसतना खूब खोस भोगता की आमी परत एकदां हे पुराय वर्सभर विविध तरेचे कार्यक्रम विविध तरेच्यो कार्यावळी हर एक ग्रामपंचायत तालुका जिल्हा स्तराचेर हर एक लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर सदोदीत कार्यरत उरतले. As I sum up my speech, I once again express my sincere gratitude to the Honorable President of India for gracing this function. I call upon all my Goans brothers and sisters to join in the mission of Atmanirbhar Bharat Swayambhurna Goa, whereby everyone will become the part of Goa's success story, which can be an inspiration for others. Jai Hind, Jai Gomantak.